खरेंच कृष्णबाब जेन्ना हे व्हिडिओ आमी पळयताले एक वेगळे तरेची कुशालकाय आदले उगडास आमकां परत येतात आनी ही उतरां ते आर्टिस्ट गुणगुणटना आमचेय वाट थोडे भोव हालतात. खरेंच बरें दिसलें. असल्या विचारांनी मुखार वेता आसतनाच ह्या भारेच्या देशांत सांस्कृतीक कार्यावळी घडोवन हाडूंक थोडें भोव सोंपेपण आसतलें. सोंपेपण आसा, घडोवन हाडपाक सोंपेपण आसा, पूण कलाकारांक एकठांय करूंक खूब आवड जाता. कित्याक हांगासर कोणूच फ्री आसना, सगळे हांगासर आपल्या पोटा खातीर येतात आनीक वेगवेगळे तरेचे ती नोकरी करतात. म्हणटच सगल्यांकूच तोच फ्री टायम मेळपाक कठीण जाता. कोणाक दिसाचें काम आसता, कोणाक रातचें काम आसता. आनीक ही आमचे तियात्र वो कितेंय सांस्कृतीक पासून कार्यावळ करतली जाल्यार सगल्यांक एकठांय करचें पडटा. तेन्ना हे एकठांय करूंक खूब डिफिकल्टी जाता. आनी कोण जो डायरेक्टर आसता वो बरोवपी आसता, हे सगळे एकठांय करपाक ताका वेळ लागता. तशेंच म्युझिशनूय आमकां खुशालकाय हांगासर जायते गोंयकार म्युझिशियन हांगासर पब्लीक सिक्युरिटी बँडान आसात आनी ते आपलो वेळ दितात. पूण तरी आसतना तांकां जायते फावट वेळ मेळना. कित्याक हे सदांचेच प्रोफेशनल तियात्रिस्ट न्हय, जायती प्रॅक्टीस करची पडटा. इतले फावट येवपाक त्या म्युझिशनांक तितलो सोंपेपण मेळना. हांगासर एकूच कुशालकायेची खबर म्हणल्यार हांगासर गोंयकारांचो जो क्लब आसा त्या क्लबाचें घर आसा आनी त्या क्लबान आमकां जावं आमच्यो रिहर्सल्स करपाक प्रॅक्टीस करपाक खूब सोंपेपण जाता. ही एकूच कुशालकायेची गजाल. दुसरें म्हणल्यार हॉलां हांगासर तियात्र करपाचीं हॉलां अशीं नात. जी हॉटेलांचीं हॉलां जावं दुसरे खंयसरी हॉल एक घेतलें जाल्यार ताका सगळी तियात्राची सोबिताय दिवची पडटा, मांडावळीन हाडची पडटा. आनी ही मांडावळ करूंक फकत एकूच तियात्राक करपाक तितलें सोंपेपण जायना. पळय पूण जेन्ना आमी दुबय पळयलें जाल्यार दुबय एक 2-3 म्हयन्या आदीं तांकां स्क्रिप्ट दिवची पडटा, तांकां व्हिडिओ काडून दिवचो पडटा आनी त्या उपरांत तें लायसन ताका कितलेशे हजारांनी पयशे भरून तें लायसन मेळटा. अशें हांगासर कितें तरी आसा? हांगासर तितली डिफिकल्टी ना. फकत तियात्र करतात तेन्ना तांकां एक ब्रीफ सामरी तियात्राची दिवपाक पडटा. हो आमचो सेंट्रल आयडिया ह्या तियात्राची, ताचेर आदारून ते आमकां तियात्र करपाक परवानगी दितात. पळय आतां आमचे जे तियात्रिस्ट भाव गोंयांत येतात ते आयल्या उपरांत तुमी थोडे भोव अनुभव घेतल्यात आसतले. आमचो जो ऑडियन्स आमचे जे लोक आसात तांच्या लागीं तुमी तांच्या कार्यावळी उपरांत केन्ना तरी भासाभास करपाचो प्रयत्न केला? जे भायले तियात्रिस्ट येतात ते हांगाचे तियात्रिस्ट वयर येतात. भायले तियात्रिस्ट येतात तांचे हांव खरें म्हणल्यार हांव आनीक म्हजो सांगाती फ्रांसीस कोरिया दर एक ग्रूप म्हणल्यार जाता गोंयचो हाडून आमी हांगासर तांचे तियात्र दाखयल्यात. आनीक तियात्र दाखयल्ले फावट कितें एक आमची सूचना कितें तरी एक तियात्राचो दर्जो वयर चडचो म्हणून जण एकले डायरेक्टराक आमी सांगतात. पूण हें फकत आमचें सांगप आमकां कितें बरें दिसता आनीक तें तांणी तियात्रांनी घालून तियात्राचो दर्जो वयर काडचो अशें दिसता आमी तांकां सांगतात. पूण टू पूट डॅट इन टू प्रॅक्टीस इज देयर लुकआवट. ऑर समटायम्स तांकां दिसता जायत घोडे ना आमच्या प्रोफेशनल तियात्रिस्तांपणान तें चलचें ना म्हणटकीर आमी तें तांचेर सोडटात. पूण आमचे जे ऑडियन्स आसात तियात्र पळयल्या उपरांत तियात्र जाल्या उपरांत तांची कुशालकाय आतांचे जे तियात्र पळोवपी आसात जावं हांगासर जावं गोंयांत गेल्यार पासून हांव पळयतां तियात्र पळोवपी आसात ते लोक वेगळेच जावन गेल्यात. आतां हें नवें आमचें जनरेशन जावं हांगासर जावं गोंय म्हाका दिसना तितलो काळ तियात्र पळयत रावतले म्हणून. गोंयांतून तियात्राक गेल्यार जबरशे तरणाटे तियात्र पळोवपी दिसनात. तियात्रांक आसता तो लोक आमचे इदादीचो म्हणल्यार जाता आनीक चडशे गोंया भायर आसतात ते जेन्ना सुटीन येतात ते तियात्रांक धांवतात. पूण आमच्या ह्या तरणाट्यांक ल्हान भुरग्यांक तूं तियात्रा विशीं विचारशी जाल्यार ते येवंक तयार नात. हाचें कारण कितें जावं येता?
हाचें कारण तेंच हे तियात्रांचो आमचो आदीं सांगलां त्या प्रमाणे ह्या तियात्रांचो दर्जो वाडोवपाक जाय. दुसरे जशे प्रोग्राम जातात, जशें हांवें सांगलां कला एकाडमीची ही स्पर्धा जाता, तातूंत जशी स्टेज सेटींग, लायट इफेक्ट्स, म्युजीक जसो आसता. ओके, म्हणटच ह्यो सगल्यो गजाली जाल्या उपरांत तियात्राचो दर्जो वाडटलो, हातूंत इल्लोय दुबाव ना. आनीक हें आमी करतात ते आमचे जे लोक आसात, आयज तियात्र पळयणार जे लोक आसात ते हे कला अकादमीच्या सर्तींनी जातात ते तियात्र मानून घेनात. हें तुमी बी म्हटलां, हातूंत कांयच वेगळेपण ना. तरी आसतना एका तेंपार म्हाका उगडास आसा की जेन्ना आमी लोकां मदें उलयताले आनीक जेन्ना ही इलेक्ट्रॉनीक मिडिया टीव्ही सुरवात जाली तेन्ना अशें दिसतालें, लोक म्हणटाले की आतां आमचें तियात्र बंद जातलें, कारण आमकां टीव्हीचेर सगळें घरांत बसून पळोवंक मेवता. तरी आसतना तियात्रांचो 100रांचो आंकडो जायत आसा आनीक तियात्र 100 वर्सांची पिराय पेलून मुखार पावली. हें चलत आसा. आनीक आयच्या तरणाट्याक तुमी सांगतात ते भाशेन तांकां मोटिवेट जावन तांकां तांचे उर्बा वाडोवंक कितें तरी एक वेगळें दिवपाची गरज आसा. म्हज्या नदरेन हांवें पळयलां ते भाशेन थोड्या काळा आदीं 1-2-3 वर्सां आदीं आमकां पालकाचेर तियात्र वाजोवंक म्युजिशियन संगीतकार मेळनासले. पूण आयज कितलेशे तरणाटे गोंयांत संगीत वाजयतात, जावं चेडवां ट्रांपेट वाजयता. खरेंच खूब खुशालकाय भोगता. म्हाका दिसता तांच्या उद्देशी परत आयच्या तरणाट्यांक तो घोस्त लागूं येता. खरेंच तूं सांगता त्या प्रमाणे हे आमच्या तरणाट्यांक घोस्त लागतलो. आनीक न्हूच म्युजिशियन भुरगे कांतोरीस पासून वयर सरत आसात. पूण म्हजें म्हणणें फकत एकूच, आमचो दर्जो आमी अशें चलता तशेंच चलोवंक दिवंक जायना. दर्जो वाडोवपाकूय प्रयत्न करपाक जाय, चड करून आमचे प्रोफेशनल तियात्रिस्ट आसात तांणी. कित्याक तांणी इतलीं वर्सां ही तियात्राची कला चलयल्या आनीक चलत रावतली आनी ती अशीच चलतली. बंद जावपाचो शक्यताय ना, कित्याक लोक आसतलोच हे तियात्र पळोवंक. पूण हे आमचे भुरगे तरणाटे जे आसात तांकां ओडून हाडटलो जाल्यार असलें कितें तरी करूंकूच जाय. खरेंच तुमचे विचार खूब बरे आसात आनी आमच्या तरणाट्यांक आमी लागीं करून घेवपाची चड आनी चड गरज आसा. जो मेरेन आमी ह्या तरणाट्यांक ह्या तियात्रांनी वडिनात तो मेरेन आनीक ह्या तियात्रांचो दर्जो वाडोवपाचें म्हणजे आमी आयचें तंत्रां, आयचें जे टॅक्नोलॉजी आमी वापरून हाचेर तर वाट काडीत जाल्यार आमी म्हाका दिसता बरे भशेन मुखार वचूं येता. खरें मुखार वचूं येता. जशें हांगासर आमी पळयतात, आयज आमचो शो जो आसा थंयसर तूं पळयतलो लुईस आनी क्लोर्दीन, चड करून लुईस हो नव्या भुरग्यांक जायतें उत्तेजन दिता. नव्या भुरग्यांक जे आयज तूं पालकाचेर पळयतलो 1-2-3 जाण भुरगीं कोंकणी उलोयनात तीं, पूण लुईसान त्रास घेवन तांकां कोंकणी कांतार करूंक तांकां तयार केल्या. आनीक बरीं कांतार करतात. दुसरे भासांनी तीं कांतारां करतात, पूण आमचे भाशेन ती नोको आसली. तसले भुरग्यांक वयर हाडीत जाल्यार मागीर कितें दिसता, दुसरे भुरग्यांक मोग लागता. तें तरी कांतार करता, हांव कित्याक करचो ना. दुसरे भुरगीं मुखार सोदतात आनी अशें जावंक जाय. हे आमचे प्रोफेशनल तियात्रिस्ट आसात ताणें पासून भुरग्यांक यंग यस्टर्सांक तरी घातलीं जायत. दुसरीं भुरगीं पळयतलीं आनीक तें आसा म्हज्यानूय करून जाता, म्हाकाय तो बरो ताळो आसा. अशें करून म्हाका दिसता आमच्या तरणाट्यांक आमी लागीं हाडूंक जाय. London,
जायते फावटी आमी म्हणटात की असल्या विचाराचे मनीस आमच्या गोंयांत आसात काय म्हूण, पूण ह्याच विचारांनी गोंयांत सावन परदेसांत आयलेले क्रास्टो सारके आमचे जायते भाव आसात, जांकां आपल्या मायभाशेचो मोग आसा, जांकां हुस्को आसा, जांच्या आंगांत एक वेगळे तरेची कीड आसा जी कीड तांकां सतायता. ते मागतात की दर्जेदार तियात्र आमच्या भुरग्यांनी करूंक, दर्जेदार तियात्र आमच्या तियात्रिस्टांनी करूंक, जाच्या उद्देशी आमचे भुरगे आयचो तरणाटो जो तियात्रा पासून पयस गेला तो तियात्राशी परत वडत येतलो. खरेंच तुमच्या विचारांक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा, कारण ह्या यंग वन्स क्लबाच्या वतीन तुमी जायतो वावर केला, हो वावर तुमी असोच मुखार व्हरचो आनी तुमच्याय लागच्यान प्रयत्न जावचे की बरे तरेचे तियात्र, बरे तरेच्यो कार्यावळी आमच्या तरणाट्याक दिवंक. हांव बारीच्या देसांत आयल्या उपरांत जायत्या कलाकारांची म्हजे लागीं भेट जाली, तांचे लागीं थोडी भोव भासाभास केली, तांच्या काळजांतले आवणे, काळजांतले हुस्के आमी जाणून घेतले. खरेंच हे विचार आयकल्या उपरांत खूब बरें दिसलें. हे कार्यावळींतल्यान थोडे भोव हांगचे विचार हांवें तुमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न केला. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी इमाण कामत हें कार्यावळ हांगाच सोंपयता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया.